Deuteronomy chapter 28 verse 7. तुज्या विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मनाक सर्वेस्पोर सलवितलो आनी तांकां तुज्या अधीन करतलो. एक वाटेन तुजे विरोध आयलेले ते 7 वाटांनी तुजे मुखले पळून दमतले. Zephaniah chapter 3 verse 17. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, सैत दितलो झुजारी तो. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंगडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Genesis chapter 37 verse 5. एके राती जुजेक एक सपन पडलें. त्या सपना विशयांत आपल्या भावाक ताणें सांगलें. म्हाका पडलेल्या सपना विशयांत आयका म्हणालो तो. आनी शेतान गोवांच्यो पेंडयो बांदतेल्या तेन्ना म्हजी पेंडी उठून उबी रावली. तुमच्यो पेंडयो म्हज्या पेंडये भोंवतणी रावल्यो आनी तांणी तिका सरपडोवन नमस्कार केलो. ताच्या भावांनी ताका विचारलें, तूं कितें आमचो राय जावंक चिंताय वा आमचेर अधिकार चलोवंक पळयताय? ताच्या सपनाक आनी उतरांक लागून ताणें ताका आनीकय चड द्वेशिलो. Genesis chapter 37 verse 9. उपरांत ताका आनी एक सपन पडलें आनी हेंय ताणें आपल्या भावाक सांगलें. म्हाका आनी एक सपन पडलें. तो म्हणालो, हे पोटी सुर्यो चंद्र आनी 11 नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतालीं. ह्या सपना विशयान आपल्या बापायकी ताणें सांगलें आनी ताणें ताका बेस्टावन, ह्या तुज्या सपनाचो अर्थ कितें? हांव तुजी आवय आनी तुजे भाव तुजे मुखार सरपडटल्या म्हूण तूं चिंताय? Genesis chapter 37 verse 28. तांणी सुजेक 20 रुपयाच्या नाणयाक इस्मायलिताक विकलो. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Psalm chapter 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सुर्यो तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.